गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? हाय बघली सगळी बरी. आमी आयज सगळी बरी आनी आयज आयज पावस पडलो दिसता बरो. म्हाका थिंग पावस पडल्यार पुरो म्हणून मागता हांव. ते चण्या मातसो तरी पडल्यार पुरो. झाडां उदीक घालपाक काल घालून येयला उदीक, बट मातशें लागोसर पणूस आहा तो म्हाका दिसता लागल म्हणून. पूण हे चिकू आहा तो तेगे कांय कोणा ते ब्रावन कहे तेगे पानां आनी ती कांय कोणा कितें जालें तो एक पाटी लागोसर. पूण आयज थंयसर बरो पावस पडला, दाखयता तुमकां. बरो पडला, अख्खे उदीक जालें, बरो पडला पावस. तूं दार उक्तें आनी धांवन येता बाबा बगली वचपा. हांव दार बंद करता, ते पांय वाले हाय बुबू तो बाबा सोदून भोंवता. बाबा गे फ्रेंड तो. आनी बाब न्हिदलेलो आहा. बाबा उठोना अजून, बाब न्हिदलेलो आहा. आतां वयता ब्रेकफास्ट करपाक आनी आयज ब्रेकफास्टाक कितें आहा तें चोयता. मोस्टली म्हाका कांय नाका खावपाक, हांव मागीर रेगुलरली टी आनी बिस्कीट खातलें. आनी मॅफी पावना अजून बोटीचेर. आयज तांकां हॉटेल स्टे आहलो न्हू, सो आयज हॉटेल स्टे आहा तेंगेलो, अजून जावंक ना, पावना. आनी काल हांवें एक व्लॉग घायला पळय, म्हाका एनिवर्सरी गिफ्ट मेवलें म्हणून, प्री एनिवर्सरी गिफ्ट. सो म्हाका दिसलेलें, हांव आतां शूट करता तेन्ना म्हाका दिसलेलें मॅफी ऑलरेडी बोटीर पावलो आसतलो म्हणून, बट तेजे पावलो म्हणून सांगिल्लो म्हूण तो गेला. पूण तेन्ना भाशेन तो गेलोलो, सो ते गेले गेलो तो, बट पावना तो अजून. बरी भाशेन पावल पावले भाशेन थिंग हॉटेल स्टे करप पावलो मुखार, बोटीर पावना. पावलो उपरांत तुमकां अपडेट दितले. काल व्लॉग न्हू राती मोबायल न्हू हॅक जावपा लागलो आनी तेका लागून व्लॉग सगळे एडिट केले आनी सगळे अपलोड केले. आतां एएम आनी पीएमाचेर म्हाका सिद्धी दिना तो क्लिक करपा पीएम म्हणून. सो एएमाचेरूय आठांक आयज व्लॉग गेलो दिसता म्हाका सकाळचो. सो ते जालें. आनी हांवें बॉम्बे सून कितें एपार हाडलेलो पळय, तेजो तो हांवें शूट अजून कंप्लिटूय करूं ना, दाखोवंकूय ना. आनी वस्तू थोड्योश्यो हाडल्या त्यो बाबाक, त्यो तश्यो आहा, अजून यूज करूं नाका. दोन तीन यूज केल्या, पण तो व्लॉग हांवें डिलीट मारलो न्हू because of some reason, Bombay shopping vlog. So तो हांव परतून आयज ट्राय करतलें शूट करपाक. मोस्टली ह्याच व्लॉगान घालीत, नाजाल्यार ताजो व्लॉग सेपरेट करीत. हांव आतां चिंतिल्लें, हांव येस म्हाज्या युट्यूब फॅमिली मेंबरान सांगलें, हांवें सांगलो तुमकां 2 दिसांचे व्लॉग एड करून घालता म्हणून, बट आतां चिंतलें 2 दिसांचे व्लॉग एड करून घालपा ना. मोस्टली 7 टू 8 मिनट्सांकूच जातलो. गुड मॉर्निंग गायज, खंय आहा तुमी? हांव आहा बरो तुमच्या मागण्यांनी. आतां आतां तुमी आहा म्हूण बरी. आतां लॉन्ड्रीन वयता, हें लॉन्ड्रीन दिता आनी दुसरें घेवन येता. तुमी चोयलो न्हू काल हांवें थिंगाचो हें हाडलेलें तें ब्लँकेट. सो ते डॅडी वयता लॉन्ड्रीन दिवपाक आनी ऑलरेडी दोन लॉन्ड्री इंच्यो आहल्यो दिलेल्यो, त्यो हाडपाच्यो आनी ह्यो धुवपाच्यो. सो डॅडी वयता लॉन्ड्रीन घेवन ते. हांवें थिंगची हाडल्या ती ब्लँकेट थिंगाची. मागीर लॉन्ड्रीनचो हाडून मागीर परतून व्हरोन थिंग दवरता हांव. सो ही आनी एक आस आनी ही आमी यूज करताली म्हणून हें. आनी ती आनी एक आहा, ती बेडाच्या कॉर्नरा घालताले पळय ती आहा. ती म्हाका म्हणो दी म्हणून. सो ती अजून हाडूना, ती हांव विसरलें हांव ती हाडपा. सो ती वयता तेन्ना हाडटलें, चोयता केन्ना ती. सो बोबो रावलो परतून, आतां भितर येवपा रावलो, पण भितर काडपा ना, तेजे पांय ओले आहाय बोबो. सो ब्रेकफास्ट करून वयता, चोयता. मोस्टली च्या आनी बिस्किटू खातले आनी खावपा बिवपाक काय ना चोयता, तरी पण मागीर तुमकां माशरान दाखयता. सो गायज, बरें जेयलो. कुलच्या दिलेले दोन पयलींचे जेवण दिलो न्हू, ते हाडले तेणे. आनी एकचो उठला आनी सायकल चलयता. दोनूय धुल्ले आनी हाडले. तो हातो घालून येयला डॅडी. आतां मातशें ग्लॅम गर्लाचें शूट केला म्हणटकीर लिपस्टीक कित्याक लायल्या काय म्हणून ग्लॅम शूट केला. ग्लॅमाचेर बॅक येवपा जाय न्हू, सो तें शूट केला. आतां एडीट करता आनी तिना म्हणल्यार घालता. सो ग्लॅम गर्लाचेर न्हू तिना येतो तुमकां. आनी मॅफीन न्हू प्रिंटर हाडलेलो, आजून आमी त्या प्रिंटरा आत बाहीन लावंक ना. जस्ट दिसा तुमकां शूट करपाचे दिसा हात लायलेलो, तेजे उपरांत तो कसो प्रिंट जाता, कितें जाता, काय करूंकू ना, टायमू मेळना, चोवपा बाहीन टायम मेळना. चोवया केन्ना उद्घाटन करता तें तेजें. हांव आज सद्या चोयता, मातशें एडीट करता. तिनांक म्हणल्यार व्लॉग वचोन न्हू. सो मेळटा तुमकां मागीर. गायज, welcome back. सो काल ब्लॉग कॉमेंट्स केलेलो, आयज कंटिन्यू करता. दोळे तांबडे कशें दिसता आसतले, हेका लागून ते गरमी कितें जाता तें कोणा. आनी ते मागीर रेगुलर प्लेस हिंगा तुमकां बसलोलें मेळटालें न्हू, हांव सद्दां थिंगा बसतालें झाडां कडेन, तशें हिंगाच बसलोलें आहा. आनी बाब गेला हाडपाक, मम्मी डॅडी गेला हाडपाक बाबा. आनी आतेर जाल्या, ही पाटी बी जालें बरी. सो आनी सो आयज म्हणलें मातशें सकाळसून कांय करून व्हडलेंशें कांय नाहलोलें आयज दाखोवपा बाहेर. न्हिदलोलें आहलोलें आयज दीसभर, न्हिदोनू काडला आयज, जिवा येना बरें. सो न्हिदोनू काडला आयज दीसभर. आनी आज चणे खातालें, चणे खाता आतां मागीर बाब डॅडी वयताले सिसला हाडपा. सो बाब म्हणलें आपूण वयता, मागीर धाडलें तेका. आनी हे टायम जाले उपरांत किमसे येताय न्हू. आनी तुमकां खबर आहा न्हू, हांवें ऑनलायन झाडां हाडलोलीं ती. सो ती मागीर रबर प्लांट बी सगळीं व्हडलीं जाल्या. सो दाखयता तुमकां. सो हिचे ही सगळीं व्हडली जाल्या. हिचे ही ऑनलायन हाडलोली सगळीं. हें शॉपा वयलो हाडलो दिसता म्हाका. हो, हें ऑनलायन न्हू, हें ऑनलायन, हें ऑनलायन, हें ऑनलायन आनी हें ऑनलायन. ऑनलायन हाडलो ती सगळी जाल्या. ऑफलायन आहाय ती बरी जाल्या. तेगी रोजरी बऱ्यो जाल्या, कांय हें ना जालो नाय. आनी किमसे खावपाक कोमेस केलें. हेचे ती गुड नायट घेवन येयले. बसता मातशें वगत, मागीर बाब येता. बाबा सोमतो न्हांवपाचो आनी सोमतो भितो आमी. सो कांय ना व्हडलेशें ह्या व्लॉगान. कालचो आनी आयचो व्लॉग एड करून घालतलें. सो मिनी व्लॉग जाल्यार मिनी व्लॉग जातलो, सो घालतलें. आनी कालचो ना तेका ग्लॅम गर्लाचे चॅनल व्हिडिओ घायलेलो काल एक घायला. सो आयज कांय शूट करूं ना, घालूं ना आयज कांय. चोयतलें, शूट करता दिसाच अशेंच अपलोड करतलें. सो तेजेरूय रिस्पोन्स बरो येयला. आफ्टर खूब दीस तेंपान येयला खरें हांव बॅक त्या चॅनलाचेर, पूण रिस्पोन्स बरो आहा. गुड नायट, गुड नायट कांय लागना किमसा. सो चोवपा जाय. सो आयचो हो सिंपल व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट, सबस्क्रायब करूं सबस्क्रायब करा. ओके, हाल्याच्या व्लॉगान चो मेळटा तुमकां. Till then, bye.